त्रास जाता उदकाचे. सांजचे 7 उदक येता आणि एक अर्दे वरान तो बारीक फ्लो आहा पळय तो वयता. सो तांच्यांनी आपणाचे सिग्नेचरी मारून कंप्लेन दिला, कारण ऑथॉरिटीज आहा पळय त्यो कांयच दखल घेयना. आणि आता ते उलयतले आणि ते आपणाच तोंडान सांगतले तांकां कितें प्रॉब्लम फेस जाता तो. आणि मोस्ट इम्पॉर्टंटली दीज आर ऑल सिनियर सिटीजन्स and this is the time when they are supposed to be resting, but unfortunately they have been made to work for water by the government. आणि कॅरन रावता हांव आणि आमच्या बिल्डिंगेन उदकूच येना, फकत येता 1 वरा खातीर येता आणि ते आमकां पावना. हांव म्हाजो घोव आनी 3 भुरगीं ते उदक आमकां फकत रांदूंक आनी पियोंकूच दवरता. बाकी आमी टॉयलेटीन कितें वापरतली, न्हांवतली कितें, कपडे खंयच्यान धुयतली. इतली आमची चेडवांची तुमकां खबरच आसता चड कपडे आसता म्हणून. आमी येता त्या कॉलनीन एक बांय आसा, बांयची आमी बालद्यांनी भरून व्हरता न्हांवपाक. ती कोणाकोणागेर वयता सोयऱ्यांगेर न्हांवपाक दुसऱ्या घरान. ती बी 4 दिसांनी एकदां. सदां लोकांगेर वचोंक बरें जाता. सद्दां उठून त्रासान सोयऱ्यांक सुद्दां येवपाचें बंद केलां उदका खातीर. आमगेर येयत नाका म्हणटा, आमगेर उदक ना. कोणागेर वयता तेन्ना हांव कपडे घेवन वयता धुवपाक धाडटा दुसऱ्यांगेर एकदां. घरान उदक ना म्हणून कोण आसा वळखीची तिंगेर धुवन हाडटा. पिशवे भरून व्हरता दुसऱ्यांगेर हांव धुवपाक. आणि अशाने कशें जातलें आमचें. हांव म्हणटा 15 दिसांनी एक तरी टँकर घातल्या पुरो आमचे टाकयेन म्हणून. लोकांगेर वयता पळय ते तरी जावचें ना म्हणून. म्हाजो घोव बी थकला, जाणटो जाला, कित्याक ताका 50चे वयर जाला. चेडवां कडेन बांयचें उदक हाडूंक जायना आनी म्हाजे कडेन बी जायना. सो आमच्या त्या बिल्डिंगेन आमकां भरपूर त्रास जाता उदका खातीर. My name is Wayne and I'm a resident of Keran. We've been having a lot of water issues. I think it's been over 6 months or a year at least. Before that the water supply was fine, but now there's been a lot of issues. I don't know, maybe the water supply is really weak or some days it does not come. So in that case we have to then get a tanker and fill tanks, which I don't prefer because I don't know where the water from the tanker comes and it tastes very different. So I'm really concerned for me and also my family. I think the rest of the ward also are facing water issues. So it would be good if these water issues are sorted as quick as possible because it's a real problem for the Have you any complaint towards municipal corporation? There is this well that is contaminated that no action has been taken. I have written to them several times, complained, I've written to them also. No action has been taken so far. There are a lot of mosquitoes breeding here which could lead to malaria and other dengue cases and all, and I have a small baby at home, so I have to be really careful, like keep the windows closed, doors closed. Every morning, every evening there are a lot of mosquitoes just outside my door. As soon as I open, like there is a swarm of mosquitoes, which I'm really afraid, and no one is taking any action, so I don't know what to do. I've gone to every department and nothing has happened, so I don't know what else to do. Hopefully someone takes some action. कितले लोक आहा तसा, कितले लोक? आमचो लोक आसा 7 जाणां फॅमिली आसा आमी. ओके. आणि तुमकां मागीर कसले 7-8 जाणां फॅमिली. त्रास कसले आता सकाळचे हिसाबान? सकाळचे एक आमकां 15 दिसांनी एक टँकर घालचो पडटा. टँकर घालचो पडटा. आणि उदक येता ते पावना तुमकां? ना उदक येता पावना. आता एक मनीस थिंगा भरपाक धरचो पडटा? हय ते रावचें पडटा. ना टँकीन पडटा, आमी मागीर पंप करता. उदकाचे प्रॉब्लेम तेन्ना सॉल्व जातले की 24 hours उदक आमकां एनी टायम उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आनी उदक आमकां हे फ्लो बी नाका, आमकां बरें प्रेशरान उदक जाय. आनी उदक आमकां एक फर्स्ट फ्लोरार तरी चडपाक मेळपाक जाय. हांगा उदकाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. सुमार 4 वर्सांच्यान आमकां उदक स्लो येता आनी ही कॉलनी जाल्ली आसा चड व्हड, 200 वर्सां व्हड. हे घर फेमस आसा, वाडो फेमस आसा. हे बाबा जाणटेले लोक आसा, आमकां चड प्रॉब्लेम जाता. आनी आमकां प्रॉब्लेमाक लागून आमकां आमचे कडेन बगर फोन करून सांगताले प्रॉब्लेम. सगळ्याक सांगले का तेमी, सगळ्याक गव्हर्मेंट फॅसिलिटी आसा, पॉलिटिशियना सगळ्याक आपयले तेमी. ना प्रॉब्लेम सॉल्व जायना तेमकां. उदकाचे इतले प्रॉब्लेम, 1 मिटर उदक प्रेशरान चडना, अशे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आमकां. आतां हे जाणटेल्याक खूब त्रास. जाणटेल्याक कोण हेल्प करतलो सांग पळय. उदक येना, खूब त्रास जाता, खूब त्रास जाता. पोर्तुगीज काल तुमचे घर पुर्तुगेज टायमा वयले? पुर्तुगेज टायम बाय ओल्डस्ट हाऊस हे केरान ते? केरा पाय आसतना उदक येना आमकां.
हातीन पासून उदक प्रॉब्लेम जाता आमकां खूब त्रास पडटा. बाबा आमकां उदकूच येयना. इतले दीस जाले उदक येयना आनी तेका न्हू सकळूच टांकी आहा पूण टांकयेन उदक पडना. आमी करचें कितें? टांकयेन उदक पडना. सकयल हा डावन अशें कोणी पडना. केन्नाय येयना. केन्नाय एक दीस येता. आतां बांयोय पिड्ड्यार जाल्यो. आमी बांयचे हातालें उदक. आतां कितें करपाचें? खंय वचपाचें उदकाकूच? कांयच मेळना आमकां उदकाचो थेंबच मेळना. मिनप्रेटो रावता केरांत. म्हाका आतां वरस भर जालें उदक येयना आनी हांव म्हाजे बिल्डिंगान कोणाले वचून उदक घेवन येता. इतले प्रॉब्लेम जाता म्हाका उदकाक आनी हांव सिनियर सिटीजन. माग बहुत जायतो प्रॉब्लेम केला हिंगा उदकाक लागून आनी कोण हिंगा उदकाची सारकी लायनूच आमकां गमयना. आमी कितले फोडले हिंगा बाटो ते कांयच लायन मेळना आमकां. म्हजें नांव रॉनल्ड मिनेजीस आनी हांव हिंगा केरांत रावतां. आनी ते आमकां विचारूंक गेले की आमकां उदकाचें प्रॉब्लम आहा. आमकां जाली 4-5 वर्सां तरी. पयलें येतालें उदक बरें. ओके. आनी म्हाका दिसता एक फावट तेणी फोडलेलें बारीक पायप आहा. मातशे मोठे पायप घालीत मेटलाचे पायप आहा ते मोठे पायप घालीत जाल्यार मातशें उदक येवपाक शकता. प्रेशर येवन आमकां मातशें करूंक जाता जाल्यार तुमी करचें. जाणा आमकां कळटा मरे. आतां आमकां पयलीं आमकां येतालें टँक भरताली आमची अंडरग्रावंड टँक. आतां कांय येयना आमकां उदक शॉर्टेज सारकें. हय पयलें तरी भरतालें आतां बरोना टँकी बी. सगळ्याला 7 जाणारा 3 मुलं. कसं राहायचं या बिल्डिंग मध्ये? तुमकां सांगलें म्हणून काय वायट जावं बरेंच पण जातलें. बरें जाल्यार बरें जाता. तो व्हरपाक कितलो त्रास जाता ना. टॉयलेट ही न्हावपाक कोणाक सुद्धा उदक नासता आमगे.